सर्वेस्पोर आणि तसो अभिषेक राष्ट्रांक कित्याक उसांबळ जातात आणि लोक कित्याक व्यर्थ येवजण्यो करतात. सर्वेस्परा विरोध आणि ताच्या अभिषिक्ता विरोध पृथ्वीचे राय उपराडतात आणि फुडारी संगाता मेळून मांडणी करतात. तांणी आमचेर घाल्ल्यो सांखल्यो तुटोवया, तांचे जू आमचे वयले काडून उडोवया. सर्गार बसून आसा तो हांसता, सर्वेस्पोर तांच्यो खेडण्यो करता. उपरांत आपल्या रागान तो तांचे कडेन उलयता, आपल्या क्रोधान तो तांकां थरथरयता. सियोन म्हज्या पर्वतांचेर हांवेंच म्हज्या रायाक बसयला. सर्वेस्पराचो निर्णय हांव परगळटां. ताणें म्हाका म्हळें, तूं म्हजो पूत, आज हांवें तुका जल्म दिला. म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजें दायज करून दितां. पृथ्वी शिकान शीक तुजे आदीन करता. लोकड्याचे बेतकाटेन तूं तांची पदवी मोडटलोय. मातयेच्या मुडक्या भशेन तूं तांची फूट करतलोय. देखून आतां रायानो समजून घेया, संवसाराच्या अधिपतीनो सत्रायेन चला. भियान सर्वेस्पराची सेवा करा, थरथरून ताच्या पांयां पडा. ना तर तो रागार जायत आनी तुमी वाटे वयले नास जाशात. कित्याक खिणान तसो राग पेटता, ताचे ते आसरो घेतात ती सुभागी.